तुमका सरकार देतो संदेश होगी पुस्तक विदायांका पोवीत पुस्तक पोटाणो खेळतो सोनाका उतराक्षे तुझ्या पावराचा विसरो नका उत्तर आमच्या बापाचे वाचून का बारसायना दुसरी पुस्तकाचा वाचची विश्वास खेळना उजमी तालमी लागली जेजूशिवाय कोणी करू ना आमच्या पासून पुरसार नेला दुसरा मोरगला उठलो
आणि चलत लागलो चलता मडगाव पावतो मासे तकलो विसो घेऊन भुईसोरुई बसलो मागीर कितें जालें रे चल्या उठलो आणि चलत लागलो चलता कुट्टाळे पावतो मासे तकलो विसो घेऊन भुईसोरुई बसलो मागीर कितें जालें रे चल्या वचून उठलो आणि चलत लागलो चलता हातचे पावतो मासे तकलो विसो घेऊन भुईसोरुई बसलो मागीर कितें जालें रे चल्या परत उठलो आणि चलत लागलो चलता पणजे पावतो मासे तकलो आणि एकूच पाठी उठू किती उठून बोलता पोळी भाऊ ना भवन बोंबई बांध जायचे 3 दिवस लागते ते खांदार गोंयकारांक तुमचोच नाव विदेशान वेता जुडवाक लागोन सगळे संवकार आमची जाल्ल्या आतां काड्यांनी बांदल्या म्हूण व्हडले दिवार तुमची चेडवां बायलो कोत्ता आमचो मोहिपार गांठी गोल मारून येतो मुपार तुम्ही नामून नामी कोत्ता तांचो टायमपास कोंकणी सोडा शिका आमची गांठी गोवा गल्ली धंदे बाजू नाव हिन चौकार तेरी हाम बेटा निम्बवडा मिजा तिंग बिच्चे बड्या रस्त्यात आता वेळ पावलो हमदार बोलून गोयतो सरकार आणि गोंयचे मोटरी जातले मागीर तुमकां दाखयता कोको कोण आपणाकूच मेलो कुसकोना फातर मारून शिकला वायट बरें करूंक सोदतायतून तितून करूंक जाय मोनान चिंतून करिना तो बरो फायदो इंग्लीश मोयली तूं मोटेर त्रासान वायट बरें तुज्या कोणार मात सांगू